नमस्कार. वेट. तुम्ही स्क्रोल करच्या पयलीं तुमकां एकूच गजाल सांगपाक सोदता आनी जस्ट तुमच्या 1 मिनीट घेतलो. गोंयभरान विविध जाग्यांचेर जात्रा उत्सवाची सुरवात जालेली आसा आनी गोंयभरान विविध जाग्यांचेर लोक वयता जाल्यार ह्या गजालीची नोंद सगळ्यांनी करची. हिंदू देवांची जी प्रांगणां आसा त्या प्रांगणांनी नॉनव्हेज विकचें न्ही आनी खावचें न्ही. आनी जर कोण नॉनव्हेज विकता आसत तो भलेही हिंदू आसूं विकणारो जाल्यार ताचो आमकां निशेध करपाक जाय. आनी स्पेशली ही कळवणी हिंदू भावांक आनी भयणींक आसा. तुमी तरी देवळाच्या कंपाऊंड एरियेन किंवा देवाच्या त्या कंपाऊंड एरियेन नॉनव्हेज खावचें न्ही आनी कोणाक विकपाक सुद्दां दिवचें न्ही. इतलीच एक कळवणी आसा. खूब जाणांनी आयकलां आसतलें की बळी दिवप हो एक प्रकार आसता. जाल्यार बळी दिवप आनी त्या एरियेन खावप दोनांय भितर जमीन अस्मानाचो एक फरक आसा. हेजी कृपया नोंद करची. जर तुमकां दिसता की हांवें जें कितें सांगलां हें फोटींग आसा किंवा फक्त व्ह्यूजां खातीर कौशल अशें कितें करता आसतलो जाल्यार हिंदू देवांचे स्क्रिप्चर्स आसात ते मुद्दाम वाचचे आनी हाच्या फाटल्यान सायन्स कितें आसा हें ओवरऑल तुमी स्टडी करचें. धन्यवाद.